जागतीक पातळीचेर पाविल्लो आसा. ऑलमोस्ट 1 लाख लोक ह्या दुयेसाच्या भितर आयिल्ले आसा. 3,000 पेक्षा लोक 3,000 पेक्षा चड लोक आज मेल्ले आसा. भारतानूय आज सकाळी हांव वाचतालो तेन्ना 31 लोकांक हांची बाधा जाल्ली आसा. तातूंतले 16 भारतीय आनी 14 इटालियन. हे कितें दाखयता की आमी इकॉलॉजी आनी एनवायरमेंट आमी म्हणटा की इकॉलॉजी आनी एनवायरमेंटाची आमी जतनाय करूंक जाय, पण आमचे कडेन ती जतनाय जायना. 40 वर्सां पयलीं HIV आयिल्लो, हो असोच आयिल्लो. 2002 सार्स आयलो. पण आमी देवान जी सृश्टी तयार केल्या, ह्या देवाच्या सृश्टीत मनीस हो केंद्रबिंदू आशिल्ल्यान आनी आमी सोशल, आमी जशें म्हणटा तशें वी आर सोशल एनिमल, वी आर इंटेलिजंट. आमी ह्या पृथ्वीचेर राज्य करूंक सोदता. सगळ्या बाकीच्या वन्य जिवनाचेर, झाडां पाल्याचेर आमी आमचो हक्क गाजोवंक सोदता. आनी हें करता आसतना खंय तरी आमी हें पर्यावरण, इकॉलॉजी आनी पर्यावरण हें आमी बिगडायता. हो कठीण शब्द. बायो म्हणजे जे जिवंत आसा, डायवर्सिटी म्हणजे वरायटी ऑफ लायफ. पण हे जेन्ना सामान्य मनशाक आमी समजयतात तेन्ना आमी ताका जर ट्रान्सलेट करून सांगलें जैवविविधता, ताका तोय कठीण शब्द दिसता. मागीर आतां सोंपें कशें करचें? कारण तुमकां खबर आसा की सगळ्यान कठीण गोश्ट म्हणजे सोंपें करप आनी सगळ्यान सोपी गोश्ट म्हणजे कठीण करप. जशें भावे सरान सांगलें की इंग्लिशी भितर खूब बरयल्लें आसा. तुमी जर गुगलाचेर घालीत बायोडायवर्सिटी तुमकां हजारांनी गोश्टी येतल्यो. पूण सर्वसामान्य मनशाक तें कशें समजोवचें, तर म्हाका दिसता हाचें उत्तर आयच्या तुमचे 2 दिसाच्या संमेलनान आमकां मेळटलें. कोण संवाद करता निसर्गा कडेन, ज्याचो संवाद आसा निसर्गा कडेन, ज्याचो समन्वय आसा, ज्याचो संबंध आसा, ज्याचें आपलेपण आसा, ताकाच ह्या निसर्गांतल्या इबाडाची पयली संवेदना निर्माण जातली. आनी ती तशी जाली. आनी पुंडलिकान आपल्या कादंबरींतल्यान जन, जल, जंगल, जमीन आनी जनावर अशा 5य निसर्गाच्या घटकांचो जो ऱ्हास जाला, जी धुळाण जाल्या, ती सगळी एका अर्थान मांडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी म्हणून कोंकणीतल्या पर्यावरणीय आनी परिस्थितीकी साहित्याचो पयलो घटक म्हणून, पयलो पावंडो वा पयलो टप्पो म्हणून आमी पुंडलिकाच्या अच्छेवा कडेन निश्चितपणान पळोवपाक जाय. दुसरो पावंडो सुरू जाता तो काळीगंगेंतल्यान, महाबळेश्वर सैलांची कादंबरी. पळोवपाक गेल्यार ग्रामीण, कुचड, प्रादेशीक, एका विशिश्ट कारवार प्रदेशाचें चित्रण, थंयच्यो समस्या, थंयच्यो संवेदना. पूण हें सगळें करता आसतना थंयचो सैम आनी थंयचो मनीस कितलो एकरूप जाला, एकरस जाला, समरस जाला, ताचें जें सुंदर चित्रण महाबळेश्वर सैलान कादंबरींतल्यान केल्लें आसा, तें ह्या परिस्थितीकी समिक्षेच्या संदर्भान तोखणाय करपाक सारकें आसा.